आमचे पक्षाचे स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मेंबर आणि तसेच 2017 त्याच्यानंतर मनोहरभाईचे OSD म्हणून काम करतात. सगळ्यात पयलीं भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेश बरोबरचे आमदार रोहन खंवटे हांचो तीव्र निशेध करता की तांच्यांनी कसली बेजबाबदारपणी करप्शन चार्जीस आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याचेर घातिल्ले आसा मोपा एअरपोर्टाच्या संदर्भात. हांव मागता रुपेशा कडेन की कांय गोश्टी डिटेल्ड तुमच्या नजरे समोर हाडच्यो. रुपेश प्रत्यक्ष ह्या सगळ्या मोपाच्या प्रोसेसान थंय साक्षीदार आसा. OSD म्हणून जेन्ना तो बाईचें काम पळयतालो तेन्ना ज्यो कितें प्रोसिडींग्स आसा ही इज अवेर ऑफ इट. मागता रुपेशा कडेन हें प्रेस कॉन्फरन्स फुडें वचचें. सगळ्यांक येवकार, सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. गेल्या 2 दीस पयलीं आमचे बरोबरचे ऑनरेबल MLA प्रेस कॉन्फरन्स घेवन मोपा एअरपोर्टचो एक विशय केल्लो. ह्या विशयाच्या टायमिंगाचेर एक क्वेश्चन मार्कूय आसा वो आतां कित्याक, पूण 2-3 विशय भितर केल्ले ताचे 1-2 विशयाचेर हांव थोडो उजवाड घालपाक सोदतां. बरोबरचे MLA एक विशय केल्लो की मोपा खातीर जी डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी केल्या माडा, म्हणजे मोपा एअरपोर्ट डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी, ह्या हाजेर ताणें थोडे प्रश्न काडलेले आनी ताचे विशय आशिल्लो की ह्या जो म्हाडा जो केला ते वेगळे 5 पंचायत, जो मोपा एअरपोर्ट आसा हे 5 पंचायतीन स्थित आसा आनी सगळे पंचायतीचे पावर्स माडाक दिला. माडा ही कित्याक केल्या हाजेर पयलीं सगळ्यांक समजपाची गरज आसा. मोपा एअरपोर्ट आसा हे 5 पंचायतीन डिस्ट्रीब्यूट केल्लो आसा, म्हणजे ताची जागो जो आसा हे 5 पंचायतीच्या क्षेत्रान येता. आणि जर डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी जावं किंवा जो डेव्हलपर आसा ताका जर कितें कन्स्ट्रक्शन करूंक जाय जाल्यार वेगळ्या एक टर्मिनल बिल्डींग 2 पंचायतींत पडूंक शकता. आनी म्हणून तेचे परमिशन हातून खूब कटकटी येतल्यो. म्हणून सगळे कडेन हांगाच न्हय जर बाकीच्या एअरपोर्टाक थंय एअरपोर्ट जाला थंय असोच विशय आसा. आनी म्हणून ही ऑथॉरिटी केला की जो कन्स्ट्रक्शन करता ताका सिंगल विंडो क्लियरन्स मेळटा. म्हणून ही माडा तयार जाले. आनी म्हाडा केन्ना जाल्या तर 2018 जाल्या. आनी हाजी जी बिल पास जाला किंवा कॅबिनेटान पास जाला ते 27 जुलय 2018, परत एकदा सांगता 27 जुलय 2018 ह्या तारखेक कॅबिनेट मिटींग जाली आनी त्या कॅबिनेट मिटिंगेक हो म्हाडा एक्ट एप्रूव्ह जालो. ह्या कॅबिनेट मिटिंगेक एक्स मिनिस्टर रोहन खंवटे हाजीर आशिल्लो. ही वॉज अ पार्ट ऑफ दीस कॅबिनेट मिटींग. आनी ह्या जेन्ना हो म्हाडा एक्ट पास जालो तेन्ना ताजे बद्दल जर कितें सजेशन आशिल्लें, ऑब्जेक्शन आशिल्लें, ताका रेज करपाक तो फोरम आशिल्लो, ताणें काय करूंक ना, एक्सेप्ट केलें. दुसरो विशय काय काडलो की डायरेक्टर सिव्हिल एव्हिएशन हो ह्या म्हाडाचो मेंबर सेक्रेटरी आसा. एज पर द एक्ट, म्हाडा एक्ट विच वॉज passed by the cabinet on 27 July 2018, Director Civil Aviation is a member secretary of MADA by this act, appoint केला हो by this act. बाकीचे सेक्रेटरी एव्हिएशन आसा, सेक्रेटरी पंचायत आसा, सेक्रेटरी अर्बन डेव्हलपमेंट आसा, पूण मेंबर सेक्रेटरी हो डायरेक्टर सिव्हिल एव्हिएशनचो आसा. कित्याक आसा की ही जी डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी आसा ह्या मोपा एअरपोर्टा खातीर आसा. थंय कन्स्ट्रक्शन कितें जातलें तर फक्त एअरपोर्टूच जातलो. थंय इट इज नॉट लायक NGPD जावं किंवा ग्रेटर पणजी की थंय आमचे लोकांचे बंगले आसतले, थंय हॉटेलां आसतले, अशें कांय ना. इट इज अ स्पेसिफीक एअरपोर्ट कन्स्ट्रक्शन एरिया. आनी एअरपोर्टाचे जे कन्स्ट्रक्शन आसता रायट सगळे कंपाऊंड वॉल पासून थंयचे रनवे आसूं, टर्मिनल बिल्डींग आसूं, प्रत्येक गोष्टीक सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्ट्रीचे एप्रुवल्स लागतात, तांचे रुल्स एंड रेग्युलेशन लागतात. आनी म्हणून ह्या क्षेत्रांतलो जाणीव आसलेलो मनीस थंय मेंबर सेक्रेटरी आसप गरजेचें आशिल्लें. म्हणून ह्या एक्टान डायरेक्टर सिव्हिल एव्हिएशन इज अ मेंबर सेक्रेटरी आनी कसल्या कारणा खातीर ना. आनी
खंयच्याय मनशाचें नांव ना. इट इज डायरेक्टर सिव्हिल एव्हिएशन. जो कोण डायरेक्टर आसतलो तो थंय मेंबर सेक्रेटरी आसतलो. हें स्पश्ट आसा. हे सगळें त्या कॅबिनेट मिटिंगेक पास जाले. दुसरो विशय काडलो की रुल्स करूंक ना फ्रेम म्हणून. रुल्स ऑफ माडा हॅज नॉट बीन फ्रेम म्हणून एलिगेशनां घालें. ते एकदम फॉल्स आसा. परत आनी कॅबिनेट मिटिंग जाली 20 डिसेंबर 2018 आणि 20 डिसेंबर 2018 रुल्स फॉर माडा वॉज फ्रेम्ड अँड अप्रूव्ड बाय दिस कॅबिनेट ऑफ विच ऑनरेबल परवरीन MLA वॉज अ पार्ट. त्या मिटिंगेक ताका समजा रुल्सान कितें तरी सजेशन्स आशिल्ली किंवा कितें ऑब्जेक्शन आशिल्लें, ही हॅड अ ऑपॉर्च्युनिटी टू रेज द क्वेश्चन देर. सो इट वॉज पास्ड युनानिमसली. त्या हाका तो पार्ट आशिल्लो. रुल्स आर फ्रेम. ताणें जर म्हणलें की रुल्स अजून फ्रेमूच जावंक ना. हे गॅजेटान 3 तारखेच्या जानेवारीच्या 3 तारखेक ह्यो रुल्स गॅजेटान आयला. ताजी कॉपी हांवें तुमकां सगळ्यांक दिता. गॅजेटची कॉपी आनी कॅबिनेटान पास जाला हाजेर कॉपी तुमकां सगळ्यांक डिस्ट्रिब्यूट करता. ह्यो रुल्स गॅजेटान आयला तुमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा. रुल्स ड्राफ्ट केल्ले आसा. अंडर दीस रूल जी म्हाडा जी आसा, जी डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी आसा, ताका रायट दिला की इट इज अ डीम्ड पंचायत अँड डीम्ड म्युनिसिपालिटी. म्हणजे कितें? पंचायतीचे जे पावर्स आसा आनी म्युनिसिपालिटीचे जे पावर्स आसा ते फूल पावर्स ह्या म्हाडाक ह्या एक्टा प्रमाणे ह्या रुल्सा प्रमाणे दिल्ले आसा. सो खंयची टॅक्स कलेक्शन आसा किंवा रेव्हेन्यू कलेक्शन जशी म्युनिसिपालिटी करता किंवा पंचायत करता तशेंच टॅक्स कलेक्शन ही म्हाडा करू शकता अशें ह्या रुल्सान थंय नोटिफाय केल्लें आसा. रुल्स ड्राफ्ट केल्ले आसा. फाल्यां रेव्हेन्यू कलेक्शनाचे डिस्ट्रिब्युशन कितें जातलें किंवा ते पंचायतीक वतले काय ना ही मागीरची गोष्ट आसा. जेन्ना रेव्हेन्यू येवपाक सुरू जातले तेन्ना गव्हर्मेंट अमेंडमेंट करून रुल्सान एडिशन्स घालतले की फाल्यां ह्यो जे रेव्हेन्यू येतले ते त्या पंचायतीक वतले काय ना, कितले वतले, कितें पर्संटेज, हे मागीर फुडलो काळ. कारण सद्या थंय फक्त कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. रेव्हेन्यू कलेक्शनचो अजून वेळ येवंक ना. सो एडिशनल रुल्स एज अँड वेन अमेंडमेंट हे सदांच जाता. रुल्स फ्रेम जाला. सो हाचे वयल्यान कळटा की त्या दोनूय गोश्टी ज्यो आसा ह्यो एकदम ताका तथ्य नासलेल्यो गोश्टी कन्फ्युजन तयार करपाक केल्ले आसा. फुडल्यो एखादी जो हे आशिल्लो म्हणजे कन्स्ट्रक्शन फीज आणि बाकीच्या गोष्टी हे तुमकां दत्तप्रसाद नायक हे फुडल्यो घेतले. आयच्या दिसा सामान्य गोंयकारांक जेन्ना कोणाचेरूय कितें एलिगेशन घातलें 49 करोडाचो स्कॅम आनी इतक्या कोटीचो स्कॅम म्हणजे कोटीच उलयता जाल्यार सामान्य मनीस खंय तरी मातसो डिस्टर्ब जाता. एक फॉल्स एलिगेशनां घालून सामान्य मनशाक आज डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न हो जाल्लो आसा. आमी डायरेक्टली हे चार्जीस जे आसा हाजो निशेध करता. दीज आर फॉल्स चार्जीस. एक सेन्सेशनल न्यूज क्रिएट करपाचो हो एक अटेम्प्ट आसा. हाजेर एक तुमच्या नजरे समोर हांव हाडूंक सोदतां. मुख्य म्हणटा तें त्या दिसा त्या प्रेस कॉन्फरन्साक तांच्यांनी सामान्य मनशाक जर कितें बांदूंक जाय जाल्यार विदावट हे लायसन विदावट ते लायसन बांदूंक मेळना. फी भरल्या शिवाय बांदूंक मेळना. सामान्य मनीस आपल्या स्वताच्या जाग्याचेर ते बांदतात. आपल्या स्वता खातीर बांदता. एक पयलीं सगळ्यांनी जाणून घेवपाक जाय की हांगा जो GMR एअरपोर्ट बांदता तो स्वताच्या जाग्यार बांदना. हो सरकारी जमनीचेर एअरपोर्ट कन्स्ट्रक्शन चालू आसा जो गोंयकारा खातीरूच न्ही देशाच्या सगळ्या नागरिकां खातीर आसा. आनी आज पर्यंत जे GMRन थंय ऑलरेडी कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा हे जर तुमच्या हाजेर हाडत म्हणजे PPP बेसिसाचेर जो हो मोपा एअरपोर्ट हाजें जें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा हाजेर ऑलरेडी 450 कोटी GMRन स्पेंड केल्ले आसा. 450 crores has been spent on this government land, that is in terms of earthwork, construction, मागीर ATC टावर बिल्डिंग आसा, टर्मिनल बिल्डिंग आसा.
आनी हांव तुमकां खात्री सारकें विथ फूल कॉन्फिडन्स सांगता हाजो कसलोच बेनिफीट आमचो माननीय मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताच्या खंयच्याच क्लोज एडाक मेळूंक ना. वेरेज खंयच्या शकिलाक खंयच्या जावेदाक ही सगळी कामांनी बेनिफीट मेळ्ळ्या हें उघड जावपाक जाय. परत एकदा सांगता 450 कोटी जे स्पेंड जाल्या हातूनय गोंयकारांचो फायदो जाला. म्हणजे आमच्या गोंयकारांक हातून खूब काम मेळिल्लें आसा. आनी ह्या गोंयकारां मदीं कोण जावेदूय आसा कोण शकिलूय आसा हे कोण हे गोंयकारां समोर येवपाक जाय. आमचो परत एकदा आमी एक सांगता हे बेनिफिशरीचे डायरेक्ट लिंक्स एका प्रॉमिनंट पॉलिटिशियन फ्रॉम बार्देस आसा. आमी कोणाची नांवां घेना म्हणल्यार कोणाक कळूंक जाय तें कळ्ळें आसतलें. आमी आनी एक दुसरो विशय जो मुख्य आसा GMRन 62 crores बँक गॅरंटी ह्या दिल्ली आसा. तो परतो म्हणटालो 49 crores भरूना 49 crores भरूना कन्स्ट्रक्शन फी. थंय ऑलरेडी 62 crores बँक गॅरंटी GMRन दिल्ली आसा. आनी हें कन्स्ट्रक्शन जें चल्लां दीस कॅनॉट बी कंपेर्ड. म्हणजे बाकीचे जे हांवें तुमकां आतां जें एग्जाम्पल केलें जे बाकीचे TCP एरियेन किंवा लोकेशन जशें म्हणलें NGPDएन ग्रेटर पणजे PDएन किंवा बाकीच्या पंचायत वाठारांनी जें कन्स्ट्रक्शन चलता ताज्या हातून आमी हें कंपेर करूंक शकना. आतां कांय डिस्प्यूट्स GMRन म्हाडा कडेन रेज केल्ल्यो आसा इन टर्म्स ऑफ दीस फीज. आनी दीस डिसिजन इज पेंडींग विथ म्हाडा. तांच्यो ज्यो कन्सर्न्स आसा त्यो आयकप म्हाडाच्या वटेन चलिल्ले आसा. आनी हाजेरूच तांच्यांनी एक अंडरटेकिंग घेवन जे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ताका दिला ताजेर एक अंडरटेकिंग घेवन जाची कॉपी तुमकां सगळ्यांक पावयल्ली आसा. सॉफ्ट कॉपी आमी सगळ्या प्रेसाक आनी जनरल पब्लिकेक दितले. जाचेर GMRन क्लियर सांगिल्लें आसा की जें कितें डिसिजन म्हाडा दितली इन टर्म्स ऑफ फीज ते पे करतले म्हणून. आनी ताज्या बेसिसाचेरूच ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिल्लें आसा. आनी हांव परतो एकदां गोंयकारांक विचारता की हें दिलां तें चूक केल्या काय आमच्या सरकारान. ही जर दिवूं नाशिल्लें जाल्यार एअरपोर्ट जो कांय लोक ऑलरेडी थंय कोर्टान वचून इतको जो डिले जाला जो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट प्रत्येक गोंयकाराक जाय हो आज पर्यंत चालू जावपाचो नाशिल्लो. आज पर्यंत हो कन्स्ट्रक्शन जर थंय जावं नाशिल्लें जाल्यार आज पर्यंत हें काम चालू जावपाचें नाशिल्लें थंय. म्हणजे वी वूड हॅव बीन लुकिंग एट प्रोबब्ली 2025 2026 फॉर द एअरपोर्ट टू बी रेडी. आज वी हॅव बीन टोल्ड that in probably April or May 2022 the airport will be ready. आम्ही पळयताले कांय वर्सां पयलीं कसिनोच्या नांवान बॉम्ब मारप हें सारकें ना तें सारकें ना. बॉम्ब मारप आनी मागीर ओग्गी रावप. मागीर फुडें ताचेर कितें जस्ट प्रेसां घेवप प्रेस कॉन्फरन्सान कसिनोचें हें चल्लां तें चल्लां आनी कितें चल्लां करून हें करप. मागीर फुडें ताचेर कांयच ना मागीर ओगी. आतां पार्ट्योय बीन बंद जाल्या. आतां खंयच्यान तरी रेव्हेन्यू येवपाक जाय. सो लोकांनी समजून घेवपाक जाय कित्याक बेश्टें ही प्रेस घेवन एलिगेशन्स करप चल्ल्यात न्ही. आमच्या कानार पडना की GMRचें ऑफिस जें पर्वरी आसा हांगाय सम इलेक्टेड पॉलिटिशियन्स तांचे कडेन कामां घेवन वता. आमचें हें काम करून दी आमचें तें काम करून दी करून. हाजे वयल्यान लोकांनी समजून घेवपाक जाय की हें कितें चल्लां तें. हांव तुमकां आश्वासन दिता माननीय मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आज जें कितें करता
सामान्य गोंयकारां खातीर करता. आज कोरोना पॉझिटिव्ह जावन सुद्दां ताचे वेवस्थीत रितीन आपलें काम ताणें चालू दवरिल्लें आसा. सगळ्यो ज्यो कितें काळजी घेवपाक जाय त्यो काळजी घेवनूच सगळें सरकारी काम ताणें चालू दवरलां. सो प्रत्येक गोंयकाराचो साथ आज दोतोर प्रमोद सावंताक मेळपाक जाय. एक युवा नेतृत्व बरे रितीन गोंय चलोवपाचो प्रयत्न करता. फाटल्याय प्रेस कॉन्फरन्सान हांवें म्हणिल्लें की दीस इज अ युनीक सिट्युएशन. हे अशें सिट्युएशन केन्नाच कोणा समोर येवं ना. ह्या सिट्युएशनान प्रत्येक जाणान प्रत्येक गोंयकारान ऑपोजिशन आपलो फायदो घेवपा खातीर एलिगेशन्स घालतलीच, बट प्रत्येक गोंयकारान सामान्य गोंयकारान आज दोतोर प्रमोद सावंता बरोबर ठामपणे उबे रावपाचें गरजेचें आसा. थँक्यू. एक सांगा, तुम्ही इतले उलयता जाल्यार माडांनी काल एक हें म्हणल्यार सेईंग दॅट इट वॉज दे हॅव अग्रीड सेईंग दॅट द कॉन्ट्रॅक्ट विदाउट हें दिला म्हणून अप्रुवल दिला म्हणून. That means that GMR was given construction license without charging fees. See, we have exactly highlighted that now. आता construction fees पळय आसा न्ही, ताच्या रेटीचेर तांच्यो डिस्प्यूट्स जे हांवें तुका आतां म्हणलां, देर हॅव बीन डिस्प्यूट्स रेज्ड बाय GMR विथ माडा. सो दोज डिस्प्यूट्स तांच्यो पळय ज्यो तांच्यांनी रेज केल्या, दॅट इज पेंडींग, द डिसिजन पेंडींग आसा. आनी तेच जर ताणें अंडरटेकिंग दिला न्ही, आनी अंडरटेकिंगान ताणें क्लियर मेन्शन केलां की जें कितें डिसिजन माडा घेतली ते आमी अबायड करतले म्हणून, आनी दे वील पे दोज फीज न्ही. आता ह्यो फीज ज्यो आसा, जशें ह्या आतां ताणें पंचायत आनी हें म्हणलें, माडा कितें फायनली, माडा इज अ गव्हर्नमेंट बॉडी, गव्हर्नमेंटाकूच हे पयशे येता. हे कितें खंयचे प्रायवेट एंटिटी खंयच्या कन्स्ट्रक्शन फॉर्माक वचना. हे पयशे जे आसा हे सरकारी तिजोरीनूच येता. So what Rohan has highlighted, he has brought it to your notice. So what's wrong he has done? See, it is not a question of what So wrong or that's what all नाही. wrong. आता तू पयशे म्हणटा न्ही, ताणें वरती उत्तर आपल्याच प्रेसाक आपलेच क्वेश्चन्स रेज केल्या आनी आपलेच उत्तरांय बीन दिल्या. सो म्हजो एक चार्ज कितें आसा की लोकांक मिसगायड करपाचो प्रयत्न चल्ला. एक सेन्सेशनल न्यूज जे हांवें सुरवातीक म्हणलें 49 crore स्कॅम म्हणजे सगळ्यांचे मातशें हें जाता, आबूज जातालो. एक आबूज करपाचो प्रयत्न लोकांक हो चलिल्लो आसा. सो ह्या सिट्युएशनान जशें तुवें रोहनाचें नांव घेतलें, हांव रोहनाय कडेन मागता, ह्या सिट्युएशनान ही जर यूथ एमएलए, ह्या सिट्युएशनान दोतोरा बरोबर सारको शोल्डर टू शोल्डर रावपाची गरज आसा. आनी सगळ्यांनी म्हणजे तो फाल्यां काँग्रेसीचे एमएलए आसूं, सी दीस इज अ युनीक सिट्युएशन. इट इज नॉट अ टायम टू फायट एंड लेवल एलिगेशन्स. वी कॅन सेट अ एक्झाम्पल टू द एंटायर कंट्री की आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन काम केलें. एक बरे रितीन ह्या सिट्युएशनान आमी गोंयकारांक भायर हाडले. एक पद्दत आसता उलोवपाची, आनी आमकां हांगा हें करून उत्तरां दिवपाची उमेद ना न्ही. पळय, एज आय हॅव सेड क्लियरली, सेन्सेशनलायज करपाचो प्रयत्न चल्ला आनी हातूंत कांयच कसल्योच भानगडी ना. आनी जर कोणाक फायदो मेळ्ळा हातूंत हांवें ती नांवांय घेतिल्लीं आसा. कोणाक फायदो मेळ्ळा तो 450 कोटीचें ऑलरेडी थंय काम जाल्लें आसा. सो भितर परत एकदां सांगता, सगळ्या गोंयकारांक एकठांय जावन हें पॅन्डेमीक लडपाची गरज आसा आनी हातूंत कांयच ना. Sir, he time and again he has just brought it to your notice. What's wrong? तुवें जसो रिप्लाय केला तो. So what's wrong in that? तेणेंनी तुमच्याच नोंदरे काढला. नजरे काडपाचो प्रश्नच ना. Sensational. He said that there is a scam. He said ते पयशे घेतल्या म्हणूनच हे जाता. So we are answering to that. तू परते नजरे काढला हे करनाका. He has leveled allegations against us. These are two different things. The question what you are asking and what he has said are two different things. One more thing, other than this. We have seen you time and again asking everybody, let's come together. Ridhinalda bhi tumhe mitlale, Rohana bhi mitle. It's like one of a BJP leader coming and asking everybody, let's work for the state. See, as I have again said now also in this press conference, this is a unique situation. Should we not work? I am asking you. Should we not work together? This is a good gesture from BJP. So ह्या हातून सगळ्यांनी हांवें कितें ही सोड आनी तें सोड म्हणून ना. हांवें कितें म्हणलें, सगळ्यांनी एकठांय जावन काम करपाक जाय.
एलिगेशन्स घालून जस्ट फॉर पॉलिटिकल गेन्स काय मेळपाचें ना. इलेक्शनाक आनीक 1.5 वर्स आसा तेन्ना झगडूया मागीर जाय तितके. पण आतां गोंयकारांक ह्या सिच्युएशनान भायर काडपा खातीर सगळ्यांनी एकठांय जावन काम करपाचें गरजेचें. बीजेपी ना थँक्यू.